मूळ कर्नाटकच्या अल्लाबक्षी सय्यद दबे या संशयितानं गोव्यातल्या 6 वर्षांच्या बालिकेवर बलात्कार केल्याची तक्रार दाखल होताच परवरी पोलिसांनी त्याला बेड्या ठोकल्या आहेत। या घटनेची माहिती गावकऱ्यांना मिळताच त्यांच्या संतापाचा पारा चढला। घरात स्वतःची बायको आणि 13 वर्षांची मुलगी असताना 6 वर्षांच्या मुलीला बघून याची वासना कशी चाळवली अशी संतप्त प्रतिक्रिया व्यक्त करत गावकऱ्यांनी त्याला त्याच्या कुटुंबासह गावाबाहेर हाकलून देण्याची मागणी केली आहे। त्यावर पंचायत मंडळानं त्याच्यावर कायदेशीर कारवाई करण्यासाठी पावलं उचलली। अखेर कोण आहे हा अल्लाबक्षी पाहुयात सविस्तर वृत्तांत। अल्लाबक्षी सय्यद दबे हा 46 वर्षांचा विवाहित मूळचा कर्नाटकचा। 3 वर्षांपूर्वी त्यानं सुकूर गावातील 20 पॉइंट प्रोग्राम परिसरात एक घर विकत घेतलं। याच घरात तो पत्नी आणि आपल्या 13 वर्षांच्या मुलीसह राहायचा। घराच्या वर त्यानं एक मजला काढला असून तिथं त्यानं भाडेकरू ठेवला आहे। हा अल्लाबक्षी इको वाहनातून शाळकरी मुलांची वाहतूक करायचा। मुलांना घरातून शाळेत पोहोचवणं आणि शाळेतून पुन्हा घरी आणून सोडण्याचं तो काम करायचा। अशाच एका 6 वर्षांच्या मुलीला तो नेहमी शाळेत घेऊन जायचा। याच मुलीवर त्यानं बलात्कार केल्याची तक्रार रविवारी परवरी पोलीस स्थानकात दाखल झाली होती। या तक्रारीवर पोलिसांनी त्याला अटक केली आणि 5 दिवसांच्या रिमांडवर घेतलं। हाच तपास करण्यासाठी पोलिसांचं फॉरेन्सिक पथक 20 पॉइंट प्रोग्राम परिसरातील त्याच्या घरी गेलं तेव्हा सगळा प्रकार गावकऱ्यांना समजला। हे कुटुंब राहायला आल्यापासूनच संशयास्पदरित्या वावरत होतं, त्यामुळे ग्रामस्थांच्या संतापाचा पारा चढला। त्यांनी 23 डिसेंबर रोजी सायंकाळी घरासमोर मोठा जमाव करून त्याच्या कुटुंबाला इथून हाकलून द्यावं अशी मागणी केली। हा गदारोळ सुरू होताच सुकूर पंचायत मंडळ आणि पोलिसांचा फौजफाटा घटनास्थळी दाखल झाला। त्यांनी जमावाला शांतता बाळगण्याचं आवाहन केलं। दरम्यान या कुटुंबाला गावातून बाहेर काढावं तसंच त्यांचं घर सील करून भाडेकरूला देखील तिथून काढून टाकावं अशी मागणी ग्रामस्थांनी उचलून धरली। त्यावर स्थानिक पंचायत सदस्यानं पंचायत मंडळाशी चर्चा करून कायदेशीर कारवाई करण्याचं वचन दिलं। दरम्यान अशा मानसिकतेच्या व्यक्तींना अख्ख्या परवरीमध्ये कुठेच थारा दिला जाणार नाही अशी भूमिका ग्रामस्थांनी घेतली असून संपूर्ण गोव्यातील पंचायतींनी अशा व्यक्तींना थारा देऊ नये असं आवाहन देखील केले। काल आम्ही सगळी महिला पहिली आम्ही डिस्कस केले की लायक हे इन्सिडेंट जालें आनी आमची हिंगातली भुरगीं की तेंची माय पाय सगळी कामाक वयता आख्खो दीस। तर दिसाची भुरगीं ह्या शॉपांचेर बीन कितली वयता तर भुरग्यांक रिस्क हा हिंगा। धाकटी भुरगीं कितले 2-3 वर्सांची 20 शॉपाचेर येता। आतां हे म्हणटू एक इन्सिडेंट जाले, एकलो दादलो धाकट्या 6 वर्सांच्या भुरग्याक म्हणटू कितें मॉलेस्टर करता या कितें केला ओके। तर हिंगातल्या आमच्या भुरग्यांक खूब रिस्क घातले। तर आमी सगळ्यांनी एकठांय जाले। मागीर हिंगातल्या वाड्यातल्या दादल्या लोकांनी येयले। आमी डिसायड केले की आमी वचून तांकां उलयतली तेंच्या कडेन, तांकां सांगतली की बाबा तुमी हें जाल्लें आमकां भिरांत दिसता। आयज तुमगेर एक इन्सिडेंट फाल्यां कोण येयलो आनी सांगलें की लायक आपूण ताजो भाव आनी आमकां रावपाक जाय हिंगा आनी रावले आनी फाल्यां पुतून आनी एक इन्सिडेंट जालें आमकां ट्रॅक करूंक जायचें ना न्ही कोणाचे भुरगे कितें करता, कोण ती नोदो धरता, कितें वायट आहा ती। तर आमी तांकां सांगलें की तुमी ह्या जाग्या वयली भायर सोरा, तुमी कोणा कडल्यान घर घेतलेलें तुमी तेंच्या कडेन उलया, तुमी तुमचे पयशे केया कितें सगळें पळया, पूण तुमी ह्या वाड्या वयले राव नाका की आमकां नाका ह्या वाड्याचेर। हें जाल्यार इतली इन्सिडेंट जाता आमच्या वाड्याचेर तर आमकां असले नांव पिड्या जाता ते इन्सिडेंट नाकातले। तर तेका लागून आमी सगळ्यांनी उलयले, तेका सांगले आनी आयज पंचायतीतले सगळे वॉर्ड मेंबर्स आनी पंचायतीतल्या लोकांनी येवन डिसायड केले। काल पुलिसूय येयले, तेणी सगळ्यांनी डिसायड केले ओके आमी हे डिसिजन घेता। मागीर तिने आयज इंटरनली सगळ्यांनी उलयला, पंचायतीन सगळे पंचायतीतले लोक येयला आनी आमची मॅडम साची मॅडम आनी तिने ह्या घराक आतां नोटीस लायला की हिंगा 7 दिसांचो टायम दिल्लो आहा तिंका आनी ती डिसायड करतली की ती दुसऱ्या जाग्याचेर खंय वचून रावतली, पण आमच्या वाड्याचेर आनी हे इन्सिडेंट नाका। ओके सो आता तुमचो नेबर म्हणटा तुमी ताका पळयला हेच्या पयली बिकॉज हांगा तुमी वळखता आसता हे ताका पळयला पण आमकां खबर नासलें की असले इन्सिडेंट जाता। हेच्या पयली अशी घडणूक घडला आयकपाक आयला तुमकां? पळय आतां कितें धाकटे भुरगे एक भुरगे मे बी ताणें आपल्या माय बायक सांगलें की ओके मम्मी आपल्याक हें जालें ते चलतना बी ताका हांवें त्या चेडवाक पळयलें आहा ते चलतना ताका त्रास जाताले ओके। तर एका चेडवान सांगलें आतां आमकां कितें खबर जालें आनी कोणाक कितें केलां, भुरगीं उगी रावता माय पाय उगी रावंक लायता। तर ताका लागून कांय सांगूंक जायना पूण वी जस्ट वॉन्टेड टू रिमूव दीस पीपल आउट आनी ह्यान फुडें अशें जावंक जायना हांगा वाड्यार आमच्या आनी काल एटलीस्ट न्हू 80 to 100 लोक आसलो हिंगा एक्चुअली ह्या वाड्या वयले सगळे लोक येयले आनी डिसायड केल्लें की सांगे सवांक येवपाचें आसलें पूण आतां पंचायतीन नोटीस घातली आनी बंद केलें एक्शन। सो तुमी व्हेरी फास्ट ओके
It was an immediate action taken by the panchayat also, Thanks, and all Sarpanch. the people here who had gathered. And There were Panch most of member, the women thanks. and men also. They equally supported each and everybody to take action against this and see that like the people go out so that such incident don't occur. Not only in this place, not in the entire Goa, neither in India. Just because 6-year child here who don't know anything about like how to speak, what to speak. Children's parents are sending their children in a vehicle so that like nothing wrong happens. But the person who is the driver and this woman, she was telling I was keeping the child on my laps and taking her every day. Taka So choli just tell asa. me- Taka- No, she was telling the woman, the housewife, was telling every day when my husband would drop, okay, I would keep the child on my laps. So now when this incident happened, where were you? It was like, the woman was telling all, I don't know really true or not, but we don't want such incident to happen anymore for any child. Not a child. A child don't have any. She's a just innocent child. Yeah, she don't know anything about the world, and you all are going and just removing your frustration, your desperation, your what not on a child, and that to girl. I would prefer government to take a very legal action on such type of people so that another person whenever he's thinking about a child, okay, he should know that what will be the consequences. We actually all together people wanted that man here to be bought so that we could beat him in so badly to remove all the frustration on these people. But God, these people had already taken him. And we were not aware about this thing. One day before they were cleaning the entire car. Here, wife and husband. After this incident happened, we were not aware about all these things. The people who were staying there, they told. So now, सो ती व्यक्ती लग्न झाला आणि ताका चली आसा. लग्न ना व्हडलें दावत 10 years. ताजे दावत 10 years old girl. Are you have a child, yeah, that a girl child, and you are doing something wrong with others' child. A parent who is working and trying to take care of their child, and you are doing such thing. This kind of people, what you have to do for these people? Are these people meant to be left? It's up to now government how they are taking the action. We were expecting that they take a good action. Okay, decide on this thing so such things don't. Okay, every child have the right to roam around in the village or anywhere home. No child should be treated so bad. Yeah, I just just thinking also like I'm just getting such weird images like what must that person have done with the child. थँक्यू. आणि आमची फुल पंचायत बॉडी आहा न्हू आमी डिसायड केले कितें जाणा जे हे पळय घडला ते व्हेरी रॉंग घडलेले आसा त्या खातीर ह्यान फुडें आनीक आमी असले जावूंय दिवची ना त्या खातीर आमकां हो जो मनीस आहा न्हू तो आमकां नाका हांगर आनी त्या खातीर आमी कितें करता आतां नोटीस एक टेम्पररी आमी हे नोटीस हे करून हाडला आनी फुडें पळय जे लिगल आमचें कितें आसा न्हू ते नोटीस आमी हे करतली आनी ताका सिलींग करतली म्हणून त्या खातीर आमी तांकांय सांगलां तुमी मातशें कितें आहा पळय ते तुमचे आतांच्यानूच तुमी हे करा म्हणून दुसरे कडेन पळोवपाक चालू करा म्हणून सो केन्नाच्यान हांगा रावतालो तो? एक 3 years जाले आसतले ताका डिसिजन कितें घेता मातसो आमकां सांगता पॉयंट्स. हय notice to vacate the premises at 20 Point program where the panchayat has received serious criminal act of child molestation complaint from the residents of 20 Point program Sukur, Bardesh, Goa concerning public safety, peace and law and order in the locality where you and your family are presently residing. The said complaint relates to serious criminal matters which have caused fear, disturbance, and insecurity among the general public. Therefore, we hereby directed to vacate the premises as a precautionary measure to avoid any such untoward incident occurred where you and your family presently residing in the premises of 20 Point program. Therefore, we hereby also directed to vacate the said premises within a period of 7 days from the date of receipt of the notice. Failing with, strict action will be initiated against you and your family. आणि सरपंचाची सायन आसा तेजेर आतां आमी आमचो सेक्रेटरी पळय जो आहा न्हू तो फुडें प्रोसिजर स्टार्ट करतलो आनी ते आमी करून मागीर सिलींग कितें आहा पळय ते करतले. मॅडम अशें आमकां सद्या कळ्ळें की जो आतां रावतालो पळय अल्ला बक्श ताणें रेंटाकूय दिल्ली आसा आनी ती सद्याक थंय रावतात सो तेंचेर कशें कितें आतां? सो ती कितें जाला हय 1-2 दीस तांकां टायम दिला कित्याक तेंचे एक धाकटे बेबी आसा न्हू ती अर्जंटली तांकां दुसरे कडेन मेळपाचें ना न्हू म्हणून तांकां 1-2 दिसाचो टायम दिला तेंच्यांनी सांगला आमी दुसरे हे पळयता आनी मागीर आमी लीव करता हांगच्यान म्हणून. सो गांवचो लोकांचो आनी पंचायतीचो एक ठाम डिसिजन आसा की हे घर जे आसा सील करचें आनी एक्युजाक हांगासर रावपाक फॅमिली ना एक्यूज तर भितरूच उरलो कित्याक तेणे हे रॉंग केला सगळें
आनी तेजी फॅमिली जी पळय आसा न्हू ते फॅमिलीक आमी सांगला तुमकां आनी हांगा एंट्री ना म्हणून 20 पॉयंटान हो आमचो लोकां बरोबरचो डिसिजन कित्याक लोकांक तर हांगा तेंकां नाका जाल्यार आमी तेंच्या बरोबर आसा म्हणून आमकांय ते नाका आनी एकट्याच्या आतां केला जाल्यार कितें आमचे कडेन प्रूफ आहा कितें दुसऱ्याक हें करचो ना म्हणून त्या खातीर आमी हें डिसिजन घेतला कित्याक जाणा ह्यान फुडें आमकां आमच्या वॉर्डान न्हू आमच्या वॉर्डाचें नांवूय खराब करपाचें ना आनी प्लस आमी आमच्या वॉर्डान असले आनी ह्यान फुडें जावंक दिवपाची ना त्या खातीर आमकां पुलिसान म्हणजे त्या डिपार्टमेंटांच्यान खूब आमकां प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी आमी ताका व्हेरीफाय करूंक सांगतली व्हेरिफिकेशन चालू कर म्हणून सांगतली आमच्या वॉर्डाचेर म्हाज्या तर्फे सो मॅडम तुम्ही आता स्पॉटार आयला पळय सगळ्यांचे सिग्नेचर्स बीन आता कशे कितें करतले म्हटलें ना एबे आतां टेम्पररी हे काढले न्हू एबे टेम्पररी हे नोटीस हे करून लोकांक सांगले कितें जाणां तुमच्यो सिग्नेचरी आमकां जायो म्हणून आनी त्यो सिग्नेचरी घेतल्यो कित्याक लोकांनी काल हांगर सगळे आमी मॉब जाल्लेले रेडी आनी तितून आमी सगळ्यांक सांगलें कितें जाणां फाल्यां पर्यंत आमी सच्या पयलीं आमचें कितें आसा पळय तें करतली म्हणून त्या खातीर आतां एबे सिग्नेचरी हाडपाक आमकां मातसो टायम जालो म्हणून मातशें लेट जालें आता याविषयी तुमची काय प्रतिक्रिया आहे ती आम्हाला कमेंट बॉक्समध्ये जरूर कळवा आणि गोव्यातील अशाच महत्त्वपूर्ण घडामोडी जाणून घेण्यासाठी आमच्या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा.